देवाच्या पवित मंदिरान सर्वे स्वराची वाकणी कोरात देवाचे पुत्रीन बांधलेले मळो पळून सर्वे स्वराची वाकणी कोरात देवाची मोडली वोटी वाकुर्तुवानी आळून सर्वे स्वराची वाकणी कोरात देवाच्या पवित मंदिरान सर्वे स्वराची वाकणी कोरात आयज आमी मागणें करुया डायगो आनी आना सेवेरिना डिसूजा हांच्या ओतम्या पासो तेच परी जर्मन आनी स्टॅनली फर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासोत मागुया हो जावन आसा म्हयन्याचो मोर्नाचो उगडास तेच परी या भावा भयणीच्या ओतम्या पासोत मागुया मिलाग्रेस आनी कॉसेसांव रॉड्रिक्स डॅनियल डिसूजा फादर एन्ड्रू अग्नेलो फर्नांडीस मागणें करूंक सांगतात सिनियर क्वायर मेंबर्स आंतोनिया लुसिलिया फर्नांडीस एफी लोबो कार्ल फर्नांडीस विन्सेंट रॉड्रिक्स हांचे बरे भलायके खातीर मागुया सगळ्या टिचरींची बरे भलायके खातीर तेच परी टेन्सी रॉड्रिक्सचे बरे भलायके खातीर मागुया मान दिवया सेंट मदर टेरेसाक आनी आमचे फिरगोजेन शांती आनी दादोसपणासून मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबडीनो ते पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव भागी सरपोत नारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो बरें उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओमसो प्राद ओमसो प्राद ओमसो बोवडो प्राद ह्या पासत भाग्यवन सदां सांगवाद मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपोत बेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावूं आमेन सोम्याकूत कोर सोम्याकूत कोर क्रिस्ताकूत कूत कोर सोम्याकूत कोर सोम्याकूत कोर प्रार्थुया सोडपूत वेदांत देवा आमच्या मोगाळ बापा सोड संपूर्ण देणी तुजे तांदूळ सोतात आमची काळसां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय तीं सगळीं बरीं देणी पसून वाडय तीं सत्नायेन राख आनी मोही पासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक भाग्यवान पावलून कोलोस्कारांत बरयलेले चिठी वेले वाचो भाव भयणीनो तुमच्या वायट चिंतना आनी खोट्या कुर्तुबांक लागून एका वेळार देवा सोडशिल्लें तुमी पयस आसल्यात ताची दुस्मानां आसल्यात पूण आतां देवान तुमकां आपल्या पुताच्या मोदना वरवीं आनी ताचे विनाशी कुडीन परतून आपले वेंगेन घेतल्यान आनी आपणा मुर्यान तुमकां पवीत निश्कळम आनी निरोप्रोद्रीक केल्यान आतां तुमी बावार्थान थीर आनी गोट रावात शुभ वर्तमान आयकून तुमकां मेळ्ळां त्या बरवाशांतली तुमी कोडसरूं नाकात हें शुभ वर्तमान सगळ्या मनशांक परगोट जालां आनी हांव पावलो ताचो सेवक देवाचें उतर हें
हिसाबा देवा देव तोरी मोचा आदरा कियता अने एक पाउट देव तोरी मोचा आदरा कियता तुझा नावाचे पदवेन माका निवार देवा तुझा बोलान माका नीत करू दी मोचा मागणे आयक देवा मोचा तोणांतली उतरां कानान घे हिसाबा देव तोरी मोचा आदराक येता देव तोरी मोचा आदराक येता परमेश्वर मोसो जीव सांबाळटा खुशे म्हणून तुका योद भोगतलो तूं भोव कोण वाळो म्हूण तुका वाकाणटलो साबाब देव तोरी मोचा आदराक येता अल्लेलुया अल्लेलुया सर्वेस पोरक सोई सोई अल्लेलुया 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 सर्वेस पोरक सोई सोई अल्लेलुया वाट सो जीवित जीवित आवुंस कोणूच पापाशी वचो ना बोगोर बोगोर मोझे वोरवी वोरवी कोणूच पापाशी वचो ना मोझे वोरवी अल्लेलुया अल्लेलुया सर्वेस पोरक सोई सोई अल्लेलुया Alleluia, Alleluia, Sorvis porrac soi, soi Alleluia. Sorvis por tum ce sove asum, Luca parvone in Gesù Crista ce in sub vortman, एका सोमवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीत कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळ तारमाळ मोडून खाताले कांय फारीसेवांनी तांकां म्हळें सोमवाराचें करून असो तें काम तुमी कित्याक कोत्तात आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें दाविदाकान ताच्या सांगता आसुल्ल्या भूक लागली तेन्ना ताणें केलें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यान खावन सत्या नासली पूण फकत याज्ञिकांनी खावन येताले ते देवाक भेटयलेले उंडे ताणें केले हें तुमी वाचूंक ना आनी ताणें तांकां म्हळें तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मंगळबाब भणीनो आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवान पावलो आमकां सांगता पयले सुवातेर पातकाक लागून आमी देवा कडसून पयस आसल्या जेसूच्या मरणा वरवीं देवान आमकां आपले वेंगेंत परतून घेतल्या दुसरें सां पावल आमकां सांगता बावार्थान आमी घोट रावूंक जाय खरेंच बावार्थान घोट रावूंक आमी मागणें करीत रावुया आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता आपूण धोनी म्हणून सोमवाराचो धोनी हो धोनी आमची भूक आनी आमची गरज ओळखता विस्वासान आमचे पिडेंत आनी घडचें आमी दुनिया जेसू लागी पिकोवणे खातीर बरेपणा खातीर मागणें करुया आमेन परमेश्वराक वरदान सोमेस्ताची भेटोमची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता पृथ्वींदिरा मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सा
sasna sasna devaksoi sasna sasna devaksoi Sarvespora Srishti Charotsnara Udarpanam Daksoro Betoitam Dakvalindina Munshavavran Kela Tosatolo Atmik Pivon Sasna Sasna Devaksoi Sasna Sasna Devaksoi મજબાવણીનો મચાન તુમ છે બલિદાન સર્વત વેદારા દેવા બપાક માનતા તસલે સાંબણ માગા એ તુમ છાતાંતલે બલિદાન આપલે માના કની મહિમે આમચે અને આખે પોવિત સુભેચ્છા દવાક સર્વેસ્પોર માનુન કેઓ જીવ્યા દેવા પોવિત બાપા જેસુચા કુડી રક્તાચા બલિદાનાવરની તુસા આશીર્વાદ આમચે વોય દેવું અને તુવેન જીવિત અને પવિત્ર થાય સંપૂર્ણ એન આમકા પાવો સાઉં ये आमी मागतां तुझ्या पुता जेसूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत विदरा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वकाय जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरोंतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परकोडटांव थीर बर्मा शांताच्या मोहिमेवन येण्या कोंत्रेकतांव देखून आतां देव दूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव पवीत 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 दोलपारांचो सर्वेस पोरतू स्वर्गांनी संसार बदलात तुच्या वैभवान उनसोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उनसोर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवीत तूं सगल्या पवीतपणाची सोय तुज्या पवित्रात्म्यान धाडून इल्लेणी पवीत कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समयांत जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मारून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळचां तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात पावताचो गूड परगोटुया जेसू मेलो जेसू जिवन जाला जेसू नव्यान येतोलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरगणेची काल तुका समर्पिता
तुझे मुखार येवंक खातीर जी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेपतले आमा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कोण म्हण आमी नम्रता येन मागता. सर्वेस्परा आपले प्रितुमेचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पूण जिवनपणाचो भरवासो दवरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखा मोल पड येवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन धरून दिता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपट वेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सरपणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रातन दीप देवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पड्डो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पाखां बगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सबेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडाराक जे सुख्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बनवाशांत रेखतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पाखांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जेताय आनी रासो चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास काडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवनशें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आश येतां. म्हज्या काळसान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटन राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावंक ये.
तुझे बाहर मोचा देवा शांति ना मोचा ओत्म्यां तू एकलोत माका रक्ताय तू एकलोत आदार दीताय तू एकलोत माका रक्ताय तू एकलोत आदार दीताय सर्पोद्वी द्वारा अनेकाकुत काला देवा तू समोक सुखले रोग स्नेकन सुखल्या सगळ्यात पावयताय संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस अचे पिढेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणे कोत्ता हे पिडेन आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणे कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां उत्मीक कोताय पावसावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोमया बरवी आमे भोव भाग्यवंती मोरये निर्मळ आंकवारी आनी माये आमी भुरग्यापणाचे भक्तीन तुका नमस्कार करता तुज्या पदवेदार विनंतीन आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळना देखून आमी तुका आर्गां दिता आमचे मागणे आयक आनी ह्या नोवेनान देवाचे आनी तुजे मोहिमेक आनी आमच्या आत्म्याच्या बरेपणाक आमी करता तो उपकार आमकां मेळून घे मारिये आमचे माये आमचे पासत विनंती कर भोवदयाल आनी मोगाळ जेसू तुजी माय आमकां दिली देखून आमी तुका आर्गां दिता तिचे विनंतीन आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजें सर्गीचें सुख सोडूंक आमकां फावो कर तूं सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक प्रार्थुया प्रितीच्या बापा सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां धादोशी केले मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळसां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्या आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद सोडत वचूं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसूं सरपत वेदा देव बाप पूत आनी पोवी तोत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा माये काकुतीन बोरले रे राणये सोर्गार संसाराचे सोदांच्या मोगान लासतोले साडून काय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमखा तुझ्या गोपान पाव माये यो माये गे आमखा तुझ्या भाव भयणी न्हू देवान आमकां बरी सांग आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन